भावा भयणांनो, सगळ्यांक तुमकां कुशाल बोरीत दीस आवडेता. आयज आमचीं सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजांनी घेवंक आवडेतात. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा, जेजूक आमच्या काळजांत घेवन भावार्थान वाडुया. देवान आमकां जण एकल्याक आवयच्या कुसव्यान थावन जल्माक हाडून आनी पवित्र स्नान दिवन आमकां अभिशेक केल्यांत. दर मिसाचे भेटेंत तोच जिवो जेजू आल्ताराचेर उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जाता. आयज त्याच जिव्या जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आमचीं काळजां ओतरेकतात. कांय वर्सां आमच्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापाय वरवीं आनी आमच्या देव संदेशकारां वरवीं जेजूची वलोक घेतली. जेजू तूंच तांच्या काळजाचो राय आनी दोनी. सदांच तुका मानता तसलीं भुरगीं जावंक तांचे ओतरेक. आमचीं भुरगीं जेजूचे गोठायेन वाडूंक देवाची बरी खबर ओतम्याच्या आनी कुडीच्या गोठायेन आपल्या भावार्थान आनी कोरण्या वरवीं वांटूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बोल ह्या मिसा भेटेंत खोतखोत्यान मागुया. याद सर्वेश्वराक आराधन करुया. ताणें आमकां रोचल्यांत तशे मुखार आमी सरपटुया. तोच आमचो सर्वेस्पर देव.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सुम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या पयल्या कुमन्याच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा जेजूक आमच्या काळजांत घेवन भावार्थान वाडुया. आयज आमी सुपुल्ली भुरगीं पयलेच फावट हे मिसाचे भेटेन जेजूक आमच्या काळजांत घेतली. तर आमच्या सुम्याच्या भावार्थान वाडूंक प्रयत्न करुया. जेजूक आमी आमच्या काळजांत घेवंक आमच्या पाद्रीगारान आमच्या आवय बापायनी आनी केरीत भशेन देव संदेशकारांनी जायतो तोकोस घेवन आमकां तयार केल्यांत. पयलीच फावट जेजूक आमच्या काळजांत घेवप म्हणल्यार आमकां नवी मनशां करप. आमकां जेजूच्या बोलान, कृपेन आनी जाणवायेन भरप आनी आमच्या जिवितांत वेगळीच खुशालकाय मेळून घेवप. जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक आमी आशोन आसाव आनी उलो मारून म्हणटा, जेजू म्हज्या काळजांत ये आनी आमकां तुज्या भावार्थान वाडय. ह्या व्हड दिसा आमी आमचे जिवीत जेजूच्या पावलांनी घालूंक आनी बरी देखीवंत भुरगीं जावंक बापा लागीं ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. कुमन्यांव घेवप म्हळ्यार आमकां नवीं मनशां करप. जेजूचें बोड, जेजूची कृपा, जेजूची खुशालकाय आमच्या थंय घेवप. हें आतांच भुरग्यांनी वाचलां. तें खरेंच आमच्या जिवितान आमी नियाडुया. जेन्ना आयज आमी सगलीं जावं धाकटुलीं भुरगीं जावं वाडलेलीं कुमन्यांव घेता आसतना आनी घेतल्या उपरांत आमी नवीं मनशां जावची गरज. वी हॅव टू रिन्यू आवर सेल्फ. नाजाल्यार कसलोच अर्थ ना. हांव नवें मन, नवें काडीस आमकां मेळूंक मागता. न्हय फकत भुरग्यांनीच. जेन्ना आवयन बापायन असलें जिवीत जियेत खरेंच खरी खुशालकाय भुरग्यांक लेगून मेळटली. घोराबो जेजूचो उसवाडीक घोराबो जातलो. तर आशेन तेणें आमकां फावो जावंक जेजू आशेता आमकां सगल्यांक ही नवी कृपा दिवंक. पूण आमचें अस्कोच सैमान आमी जायते फावटी ह्या देवाचेर, बऱ्या देवाचेर आमी गुडे चूक केल्या. आज ही धाकटुलीं भुरगीं एक एक जावन आसा जेजूचें फूल. हें फूल घेवन ती बरो परमळ दुसऱ्यांक दिवंक ती वावुरतात. पूण ह्या समाजान जायत्यो आडकुड्यो तांकां मेळटल्यो. हें बरें फूल आसा तें बरें फूल उरोना जावंक वो तें भावूंक वो तें पिसडूंक जायते जाण वावुरतले. पूण दुनिया देवाच्या हातान ह्या भुरग्यांनी आपलें जिवीत घालीत, आवयन बापायनी तांकां बरो सांबाळ दीत, तांकां खरेंच कृपा ती मेळटली. तर हेदे वेळार एक देखावो आमी पळयतले. एकलें दुसऱ्याक फूल दिता पूण तिसरो येता आनी तें फूल पिसुट्टा आनी भाशेन तशी फुलाची सोबिताय नाकारता. हें आमच्या जिवितान करिना जावं हो देखावो आमच्या दोळ्या मुखार घेवया. हे भाशेन समाजान वारी मनीस शिकोवण्यो जायत्यो आसतल्यो. ह्यो फुलांची सोबिताय पिड्ड्यार जावपाक नाकाच लागून आमी बोगोर बोगोर दुनिया देवा लागीं काकलूत मागची गरज.
जितले पावटी आमी सकला पडटा तितलेय पावटी आमकां नवी मनशां जावंक देव आदार दिता. तो देखावो एक बरें फूल पिसोडटा ते भाशेन फुडाराक आमी गुडे वायट जायत पूण दुनिया देवा लागीं बोगसणें मागूंक सदांच आमी वावुरचें. हेदे वेळार हेच आमच्या पातकांचे बोगसणें आमी मागया. मोगाल जेजू आमच्या आवय बापायन आमकां मोगान आनी आपुरबायेन तुजी ओळख दिवून वाडयली आनी भावार्थाची बुन्याद आमचे भितर घाली. पूण जायते पावटी आमी मागणें करी नासतना रावल्या, फोट मारल्या. आमच्या उतरांनी आनी कोन्यांनी आमी आमच्या देवाक तशेंच आमच्या आवय बापायक दुखयलां. आमकां बोगस. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. बरो देव तो, मोगाचो देव तो, आमकां रोचलेलो देव तो. ताका हे वेळार कुशालकायेन मोहिमा गायन करून दिन वाचुया. Sorves por
प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ. आयच्या दिसाक पयलीच पावडी ही धाकटुलीं भुरगीं तुज्या पुताक जेसूक आपल्या काळजान घेतना तूं तांकां गोपान बाळगून दवर. सगल्या वायटांतली निवारून तांचें कुटुंब तुजें गोवाय जावंक निर्मी म्हूण खालतिकायेन आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेत आनी राजवत चलयता देवा सासनांच्या सासनांक. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारान एक बारादीक ओजें न्हय, आनी ताचे दीस कोश्टवतल्या वावराड्याचे कशे न्हय. गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंतता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखी कोंती भायर म्हाका आनीक कांयच ना. हांतुनार पडून हांव चिंततां केन्ना दीस उदेतलो. पूण रात सोरोन सोरोना. सकाळ जायसर हांव सगलोच तळमळटा. विणप्याचे सुता गाडे परस म्हजे दीस वेगीं धांवले आनी बोरवोसो दवरी नासतना ते सोरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावून जातलो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक वाकरणात तो भोव बरो. ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाल. ताका आमी वाकणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब. फापसोलनी कालसां तो नव्यान बोरीं करता. तांचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब. तोर आनी बोलिश्ट आमचो सर्वेस्पोर. ताचे जानवायेक मीठ मेर ना. खालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा. नोश्ट्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Woe to me if I do not preach the gospel. If I preach the gospel, that gives me no ground for boasting.
for necessity is laid upon me. Woe to me if I do not preach the gospel, for if I do this of my own will, I have a reward. But if not of my own will, I am entrusted with a commission. What then is my reward? Just this, that in my preaching I may make the gospel free of charge, not making full use of my right in the gospel. For though I am free from all men, I have made myself a slave to all, that I might win the more. To the weak I become weak, that I might win the weak. I have become all things to all men, that I might by all means save them. I do it all for the sake of the gospel, that I may share in its blessings. This is the word of the Lord. Sorvespor तुमचे सोवे आसो मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान देवास्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआंवच्या सांगाता जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवची सासू जोरान आथुन्नार पडलेली आसली आनी ताणें ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून तिणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशीं हाडलीं. ताच्या दाराच्या नोगराबोर लोक जमून खेट जाल्ली आनी जिन्सां बासांची खूब व्हडली कारां ताणें बरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो जाणा आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एके एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताच्या सांगाती आसले ते ताका सोदीत गेले आनी ताका सोदून काडटोच तांणी म्हणलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोगरांनी वचुया, कित्याक थंय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गालयेन भोंवन तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. Today we are celebrating the catechetical week or catechetical day. आयज जेजूच्या वळखीचो आयतार आमी करता. ओळख कोणाक दितेलो?
जेजू ह्या संवसारांत आयल्या उपरांत ताणें उडोवक दिवंक जाय आसली. पूण उडोवक दितलो मनीस खंय आसा? जेजू ताका वळखता काय? उडोवक दिवपाक उडोवक आसूंक जाय. आज तेच भाशेन जेजू सगल्यांक उडोवक दिता. आनी एक व्हडलें विस्मीत, जेजू आमी जल्माच्या आदींचतान ही उडोवक दिवंक तो आशेता. हाकाच लागून म्हाका एक क्वेश्चन घालूनशें दिसता तुमकां. सगळे म्हाका पळयतात तुमी? ऑल आयज ऑन मी. देव आसा? देव आसा? देव तुमकां वळखता? गॉड नोज यू? God knows you? Your name also? Since when? Huh? My Lord, since you were in the mother's womb, देव तेन्ना देखून तुमकां वळखता? Huh? Sure? If it is sure, why are you not saying louder? देव तुमकां वळखता? आनी देव तुमकां इतलो वळखता की देवाक जाय ते भाशेन ताणें तुमकां रुचल्यांत. चेडो चेडू, तुजे दोळे पळय काय बरे, तुजें नाक पळय, तुजें तोंड पळय, तुजे केंस, कितली देणी तुका देवान दिल्या. आनी गॉड हॅज गिवन यू सो मेनी गिफ्ट्स. डू यू बिलीव इन दॅट? डू यू बिलीव इन दॅट? Now the question again, if God loves you, everyone who loves, they give a certain gift for us. Gift for us. देवान तुमकां कितें दिलां? देवान कितें दिलां? देवान कितें दिलें आमकां? हांवें म्हटलें कोण सांगूंक सोदता तो उबो रावन नेटान सांगात म्हूण. मास्कां तें काडात, सकला काडात. कितें दिलां देवान? व्हडल्यान जेजू दिलो. काय बरें पळय सांगता तें. जेजू आमकां दिलो. Jesus is the greatest gift from the Lord. जेजू. ताका तुमी वळखतात? ताका वळखतात? Do you know Jesus? Mother's name? Mary. Where he was born? In Bethlehem. Why suddenly there is not a house for him? Why suddenly he went there? Why he was born there? Mary and Joseph had to travel from Nazareth to Bethlehem to be registered. At this time, Mary was to give birth, but they could not find a place to stay for the night. Ah, good. Thank you. Clap, we clap for her. So big answer she gave, no? Now, when Jesus was born, who has visited him first? The shepherds. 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 Then? The three wise men. Huh? The three wise men. Three wise men. Peg, pache. ताणें कितें घेवन आयले ते? Gold, frankincense and myrrh. कोंकणी भाशेन कितें म्हणया? भांगार, धूप भांगार, धूप आनी गोंदरोस. आनी गोंडस. जेजू घेवन आयले पळय गिफ्ट. आमी देखून बर्थडेचे रोखडे गिफ्ट सोदता न्हू. कोण मनीस शेक करूं येता ताका पळयना आमी, पूण ताच्या हातान कितें आहा तें पळयता आमी. वी आर ऑल्सो फॉन्ड ऑफ गिफ्ट्स. That's why God, the Almighty Father, gave you the greatest gift that He had, and that is Jesus. देवान व्हडलो तुमकां देणें दिलें. आनी आयज तुमी ताका
पयली पावटी काळसाण घेतली. काळसाण घेतली. कसल्या रुपान घेतली? उंड्या रुपान घेतली. उंडो कसो कोत्ता? वीट फ्लावर. उंडो कोत्ता आमी कसलो? कसलो? उंडो कसलो कोत्ता आमी? गंवाच्या पिठाचो. गंवाच्या पिठाचो. गंव आमी पयल्यात, पिठूय आमी पयला ताचो. आतां हो उंडो पाद्री हातान घेता आनी कितें कोत्ता? पाद्री हो हातान उंडो घेता आनी कितें कोत्ता? लावडा. He takes the bread in his hands, gave thanks, broke it, gave to his disciples and said, "Take and eat, this is my body." गो क्लॅप क्लॅप. कोंकणी भाशेन कोण सांगतलो? कोंकणी भाशेन. जेसून उंडो हातान घेवन कितें केलें? कोंकणी भाशेन. जेजून हातान उंडो घेतलो, देवाक दिवनासलो, मोडलो, आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हणलें, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. शाबास. क्लॅप क्लॅप. हेच देवळ्ळे आन्सर जाणात गो ते. टीच टू युअर मम्मी ऑल्सो. देवान जेजून दिलो आनी ताका आमी आतां घेतले उंड्याच्या रुपान आनी दाकाचो रोस ताचे रुपान. आतां घेता आसतना पाद्री तुमकां म्हणटलो क्रिस्ताची कूड. आमेन म्हणचें कितें? वोय हांव सोत मानता ही जेजूची कूड म्हूण. गूड. Nice answers you are giving today. Nice. Because your dress also is nice, no? I know it. Now, after receiving Jesus, what we have to do? We have to kneel down. Wait, let others say. What we have to do? जेजू घेतल्या उपरांत कितें करूंक जाय आमी? Kneel down. Thank you, Jesus. And coming into my heart. Good. And adore him, no? And we have to ask something to him. You have to ask. What do you have to ask? We have to ask him to give the courage to help me and others. Pardon? We have to ask Jesus to give me the courage to help me and others. We have to help me and help others also. We have to ask Jesus. Simply he is not coming to our heart. He is coming to help us, to give you a life and life for others. This is what in the introduction we said. Jesu yeta amka novi kurung. Novi kurung yeta, new people. Once you receive communion, we have to be a new people, not the same one. That's why we have already prepared for so many days, and now you are receiving Jesus. Now what Jesus was doing when he was there in this world, Jesus ह्या संवसारान आसतना कितें कोत्तालो? Good. He made the deaf to hear, mute to speak, blind to see, gave food to the hungry, forgave sins, healed, brought the dead back to life. Good. Clap, clap. कोंकणी भाशेन कितें तें? कोंकणी भाशेन कितें? बेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीव दिली, मेलेल्यांक जिवीत दिले, भुकेल्ल्यांक जेवण दिले. मेलेल्यांक जीवन केलें न्हू. सगल्यांक वेता तितलें बरें केलें न्हू. क्लॅप. हीच खबर आयज
आयकले आमी शुभ वर्तमानार जोर येयल्लो कोणाक For Simon Peter's mother. आं कोणाक जोर आयिल्लो For Simon Peter's mother-in-law. For Simon Peter mother-in-law, Jesus hold her hand and is cured. Then, after getting okay, she was serving Jesus and all. Serving, दुसऱ्या त्यांची चाकरी कोत्ताल्यो. आमी देवाचें कितें घेतल्या उपरांत देवाकूच विसरता फुडें. थंय आमकां काय बरें मेवता पळय, ती बरी जाल्या उपरांत तांची सेवा कोत्ताली. आयज जेजूची वळखीचो आयतार. आमी जेजूची कितली सेवा कोत्ता काय. जर तर आमकां ताचे वळखता आमी, ताचें बरें आमी कितें घेतलां जाल्यार आमी ही सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय. बेश्टीच आमी क्रिस्तांव जाल्यार ती आमकांच न्हय, जे क्रिस्तांव जाल्यार ती आमी दुसऱ्यांक हें जेजूचें बरेंपण शिपडावंक. हाकाच लागून तुमी आमचे मदें पळयतात कितलीं वर्सां जालीं दोतोन शिकयतात. तांकां संदेशार म्हणटात तांकां टायम आसा म्हणून ना. तांकां टायम आसा म्हणून न्हू, तांकां भावार्थ आसा. जेजून तांकां बरें केलां आनी हाकाच लागून ती आतां दुसऱ्यांक बरें करूंक सोदतात. देखून आमी आमच्या देव संदेशकारांक पळोवन कितलीं खुशाल आसूंक जाय. ह्या दिसांनी डेली ती आमकां आमचे दोतोन घेवंक, आमकां समजून दिवंक, आमकां तयार करूंक आयलीं. हाकाच लागून तांकां आमी दिनवासतना देवाचे उपकार आठोवया. उपरांत दुसरी वस्त आहा, जेजू शुभ वर्तमानार शिकयता. जेजू कितें कोत्तालो, एक सुरेश सुवातेर वचून मागणें कोत्तालो. आयज आमच्या घोराब्यांनी you have to tell mama, dada, mama, no prayer in our family, only money, only eating, only sleeping, no prayer. You have to ask. You have to ask. जेजू मागणें कोत्तालो. आयज आमचे घोराबे मागणेचे घोराबे जावची गरज. आमच्या घरान मागणें तर आहा, देवाचो आशिर्वाद येतलो. आमच्या घरान मागणें ना, सगळेंच दुस्फोट जातलो. हाकाच लागून भुरग्यांनो, आयज तुमी मागणें कोत्तलीं भुरगीं जायात. जेजू तुमच्या काळजान येतकूच तुमी मागणें कोत्तलीं. घरा लागीं मागात. मामीन दाडा आमकां मागणें करूंक शिकय. आमी घरान मागणें करया. आमचो तेर सदांच करया. तेर्स नासतना घराबो मुखार वचो ना. सगळे दुस्फोट जातली. आनी तिसरी वस्त थंय आसली, तो म्हळ्यार जेजू दुसऱ्या गांवांत वेतालो आनिकूय ताची शिकवण दिवंक. आयज तुमी ल्हान. आतांच दुसरें मीस करूंक पाद्री आयिल्लो, फादर झेवियर म्हणून. तो सालिगांव सेमिनारींत आहा. आमच्या गांवचे खंय 2 जाणांची नांवां ताचे लागीं आहात. तांकां दोगांयकूय तो पळोवन खुशाल जालो. दोगांयकूय पळोवन ताणें आशिर्वाद दिलो. आयज तुमकांय जेजू हो बरो वावर आपलो फुडाराक दुसऱ्यांक दिवंक तुमकां आपयतलो. जावं तुमकां पाद्री जावंक, जावं तुमकां माद्री जावंक, आनी भाशेन जेजूचें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतल्या. Jesus needs you. Jesus loves you. Jesus cares for you. And Jesus praying for you so that you in the future can be really witness of Christ to this world. तर आतां आमी जेजू घेवच्या आदीं आमचो भावार्थ आमी जिवाळ कोत्तल्या. आमी भावार्थान उदीक देवाक वाखाणटल्या. आनी खरेंच आमच्या जेजू घेतल्या उपरांत ताचें बरेंपण जिवन, ताचें बरेंपण दुसऱ्यांक वांटूंक ही कृपा आमी मागतल्या. आमी आतां भावार्थाची उच्चारणी कोत्ता. सगल्यांक आमकां भावार्थ आसा. हो भावार्थ आमी आतां नो सोडता. वी आर रिन्यूइंग आवर फेथ. We are promising, Lord, that we are going to start a new life.
भुरग्यानो तुमच्या लागीं हातां विचारता, पेटलेल्यो वाती तुमच्या हातान आसात, आनी यू आर केप्ट इन द रायट हँड. गूड. तर हांव विचारता तुमकां, देंवचाराक आनी ताच्या बुलोवण्यांक, ताच्या कुरण्यांक तुमी फाट कोत्तात? देंवचार वायट हो सांगाती, वायट वस्तू आमकां शिकयता, वायट वस्तू करूंक आपयता, ताका तुमी फाट करतात? देंवचार आमकां फुटी मारूंक, चोरयो करूंक, नागोवंक, दुसऱ्याचें काडून लिपोवंक, आमकां असल्यो वायट कर्ण करूंक शिकयता, ताका तुमी फाट करतात? आमकां एकूच देव आसा, ताचेर आमकां भावार्थ आसा. देवाचो पूत, आपुरबायेचो एकलोच पूत जेसू म्हणून तुमी सोत मानतात? जेसू संवसारान येवन बरें शिपडायलो, जेसूक जिवीशी मारलो, खुर्सार तो मुकोडलो आनी मेलो, आनी तिसऱ्या दिसाक तो पुनर्जिवन जालो. ह्या जेसूचेर तुमी सोत मानतात? जेसू एका उंड्या वरवीं आनी दाकाच्या रोसा वरवीं आमच्या काडसान येता कुमन्यावांच्या देवळार, आनी तो आमच्या जिवितान रावता. ह्या जेजूचेर तुमी सोत मानतात? हो जेजू आमच्या काडसान येवन आमकां बरीं मनशां करूंक आनी दुसऱ्यांक बरें करूंक शिपडायता. तुमी ताचेर सोत मानतात? पवित्र आत्मो देवान आमकां दिला. त्या पवित्र आत्म्याचे घोटायेन बरें तें करूंक तो आमकां कृपेन भरता. ताचेर तुमी सोत मानतात? हो आमचो भावार्थ, होच पवित्र सभेचो भावार्थ, तो उच्चारूंक आनी मानून घेवंक आमकां अभिमान भोगता. तस क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमी जायते देवाक भासायले, वय म्हटलें, सोत मानता म्हटलें, पूण वेळ पावतकूच आमचे लायंगुडे जावचें ना. नाकाच लागून थोडीशी मागणी आमी आतां ह्या दुनिया मुखार घालुया. तशी नवी कृपा आमचेर दी म्हणून सगळे आमी एकामेकाक मागया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुड्यांनी जेजूची वळोवंक आमकां दितना जेजूचेर भावार्थ दवरतल्यांक आमकां सगळें मेळटा. ह्या भरवशान आमकां वाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. फुडारीपण देवा कडसून येता. तर आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपली सेवा करूंक पर्यंत तांकां वेचून काडल्यांत म्हूण वळखून सगळे खोटेपण सोडून दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमची 13 भुरगीं नितळ काळजान जेजूक शेवूंक तयार आसात. सदांच ती ताच्या मोगान आनी भावार्थान वाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या गांवची जायत
ती भाव भयणां एक बरें आनी भावाताची जिवीत जियोन मरण गेल्यान ह्या आमच्या भाव भयणाक सासणाची सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Children are a sign of God's love. In today's society, we see a lot of violence done towards children. Today, as we celebrate First Holy Communion in our parish, let us pray for all the young children who suffer at the hands of selfish humans, that God may be their protector and strength all the days of their lives. We pray to the Lord. That all the families in our parish live like the Holy Family of Jesus, Mary and Joseph. May we all imbibe the virtue of the Holy Family. That is prayer, selfless love, unity and peace, and make our family holy and blessed. सर्गींच्या मोगाळ बापा, धाकटेल्या भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान आमच्या काळजांतले आवडे तुज्या मुखार आमी पावयल्यात. भुरगीं अदीक आनी अदीक तुज्या मोगान वाडूंक आमच्या आवय बापायक किरीत उजवाड दी. हीं भुरगीं तुजें म्हणून तांणी मानून घेवंक आनी जितले भुरग्यांक ल्हानूच आसतना बरेपणांची देख तांकां दितात ती फुडाराक तुजें गोवाय जावंक उपकारतलीं. असले आवडे तांच्या काळजान घाल. आनी हे फिरगोशेनचीं भुरगीं दोतोरीचो वावर चलता तांकां सगल्यांक तुज्या आसऱ्याकाल सांबाळ म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. पवित्र स्नानाची वाट. आमी ल्हान आसले तेन्ना आमकां डोवी न्हेसोवन घालून आनी ही वाट घेवन आमच्या आवय बापयन हे इगोर्जेन हाडली आनी जेजूच्या नांवान यादनिकान तेल लावन आनी उदक ओतोवन आमकां पवित्र स्नान दिलें आनी आमच्या नांव घेवन ही वाट पेटयली. हे पेटयलेली वाटी भाशेन आमचो भावात आमी सदांच जिवू दवरूंक आमकां आदार मागून ही वाटी बराबर आमच्या जिवीत बापाक भेटोया. केक. केक जावन आसा कुशालकायेची खुणां. केक चागतोच सगळींच आमची खूट कुशाल कशी जाता. आयज आमच्या फेरगोजेंत एक व्हड कुशालकायेचो दीस. आयज हे सुपुरल्या भुरग्यांच्या जिवितांत जेजू पयलेच फावट भितर सरतलो आनी तांच्या जिविताचो आपूण धोनी जातलो आनी तांचें जिवीत कुशलांनी घोट करतलो. सदांच मिसांत वांटो घेवन ही गोडसाण तांणी चांकूंक ही केक आमी बापाक पेटोवया. Certificates and token. Jesus, for the first time in our hearts, we feel blessed and one with our Savior. Through these certificates and tokens, which will serve as a remembrance of this day,
We offer you, Lord, all our efforts we make to you a life pleasing to you. We also lift up to you all the sacrifices and preparations put forth in preparing us for this day by our parish priests, parents, and catechists. उंड आणि सर आणि थोड्याच वेळान उंड आणि सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो आणि आमकां सासणाचें जेवण तयार जातलें. जेजू आमच्या काळजान घेतल्या उपरांत क्रिस्ती बावटाचे आनी जेजूचे नीस गवाय कशें जिवंक ह्या वेळार आमचे आवडे ह्या उंड्या सोऱ्या बारोबर बापाक उबारया. शबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सरपोरविल्यार द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मोगाळ बापा आमच्या रोजनारा हो उंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमच्या अस्कोत कुडीच्या प्रोसनाक तुवें दिल्लें तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारूया.
सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सौर पोदविदारा आनी सासणांच्या देवा, सौर खडी आनी सर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कुश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवरुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, क्रॉस पवितून सगल्या पवित्रपणाचे सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळी. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमची पसत समोर पोंची. तेच पुरीन शेवण सतोश ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळी. तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरर अशें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेडच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें भरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड पोरगो चोया.
बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूचे कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बाप्पा, फिलिप नरी आमचे गवंडी बाप्पांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्तागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची, ह्या आमच्या भुरग्यांची, बो करून ह्या भुरग्यांची आवय बापायन तशेंच आमी सगल्यांनी ह्या भुरग्यांक तुज्या पुताची जेजूची पोरसोडीत देख दिवंक ह्या भुरग्यांक वाडोवंक आमकां सगल्यांक तुज्या आत्म्यान भर. आम्हा समेस्तांची आंकवार मरये देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दरदुता आनी सर खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेसो वरवीं, त्या शेसो सांगता, त्याच शेसो थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपुरवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. हुंड्याच्या रुपान अंधाकार रोसाच्या रुपान आमचे मदें कोण आयलो? जेजू आयलो. हात जोडून बापाक आमी दिन वासुया. जेजू कोण? जेजू कोण? आमकां व्हडलें बापाचें देणें. तें आमी आतां घेतल्या. खुशाल जावया. आशिर्वाद दी म्हूण मागया आमकां आनी आमच्या फामिलीक सगल्यांक वायटांतली निवार, सगल्या दुस्मानकायेंतली निवार आनी खरेंच तुज्या मोगाचीं भुरगीं कशीं आमी सगलीं वाडूंक आमकां शिकय म्हणून बापाक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणूंक आमी आतां तयार जावया. सगलीं खुशालकेन बापाक उलो मारून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कृती स्वर्गार जाता ती संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आनी आमची चुकलेल्यांक वचता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां पाळणेंत पडूं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे हेडे आमी बरोबाशान ओतरेता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येताय
रसो चलयताय शासनाच्या शासनांक सुमयाची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसो शाल केले एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे श्री संवसाराचे हो तो पुनर्शिवण चल्लो जेशू देवाचो आपुरबाईचो पूत आंकवार मरयेचो पूत आमकां चोडेकल्याक आज भेटूंक येता. सगल्या भावार्थान सगली कुशालकाय हे जेजू घेवन फुडें सरतात ती खरेंच सुभागी.
मोगाल बापा, आतांच आमी जेजूक आमच्या काळजांत घेतला. ताच्या मासा रक्तांत आमचे जीत फुलते जाला. आमच्या काळजांत खुशालकाय आयल्या देखून आमी तुका अर्घ दिता. Dear Lord Jesus Christ, once again we have received the light of Jesus in our lives. You have once again enlightened a faithful life. We praise God and thank you. जेजू आमचे आवय बापूय, देव संदेशकाराक आमच्या याडनिकान आनी इश्टा पासत तुका आमी आर्गां दिता. ताणें आपलो मोलादीक वेळ काडून तुका बावटान सेवूंक ओटमीक वाटेन आमकां तयार करूंक जायतो ठोकोस घेतला. हो दीस आमच्या जिवितान फोलादीक केला. हे सगळो दाणे पासत आमी तुका आर्गां दिता. सर्वेस्पराच्या मोगा पासत मनशां खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां पासत आमी तुका दिन वासूंक फावो. ताणेल्ल्या आत्म्याची तान ताणें भागयली. बुकेल्लो आत्मो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी दादुशी केलो. Pracuję देवा आमच्या बापा, एका उंड्यान आनी एके कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सरुणे खातीर सुफोळ कर. तोच जावं आमचो संतोश. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. सातड्याची कार्यावळ आमच्या फिरगोजेन 11वेर लूड सायबीणची परब आमी करतले. मी सगळी गोजेन जातले. भायर मनमेता तशें जावचें ना. मी जातले सकाळीं 8 वरांचेर. येता तो आयतार, भलायके खातीर भेटयल्लो आयतार. मिसां सदांचे भाशेन पयले मीस 8 वरांचेर, दुसरे मीस 10 वरांचेर. पयल्या मिसाची मांडावळ वाडे 5, दुसऱ्या मिसाची मांडावळ लिटर्जिकल ग्रूप. आज आमच्या फिरगोशेन ह्या 13 भुरग्यांनी कुमऱ्यांव घेतलो. आशा जाताली ते बरी तयारी तांणी केली. आतां फुडली वाट चलोवंक आमी तांकां आशिर्वाद दितले.
फुडली वाट चलोवंक आमी कोणाचेरूय पातये येतल्यो ते म्हळ्यार देवान तांकां सांबाळची आनी आवयन बापायन आपल्या भावार्थान बऱ्या कोरण्यांनी घरांत तशें घरा भायर तांकां बरी देख मेळटली आवय बापूय जावन तुमचो कुटूंब जेजूच्या घोवाय कशें जावंक वावुरचें. आज भुरग्यांक हो कुमन्यांव मेवलो आनी तुमची खोटी देख तर तांकां मेळ्ळी कितलें वायट तांकां जातलें न्हय. देखून आज तुमी निश्चय करात आज ह्या भुरग्यांक लागून आमचे गोराबे अदीक देवाक वाकाणटले, अदीक आमचे गोराबे मागण्यांन भरलेले, अदीक आमचे गोराबे दुसऱ्यान थंय बऱ्या कोरण्यांनी नेटुयल्ले असले आमी करूं कृपा हो आशिर्वाद तुमी मागचो. वॉकिंग पिलग्रिमेज यात्रा वर्साच्या वर्सा करताली ती फेब्रुवारीचे 21 तारखेर जातली. चलून वचपाक कितें भाशेन कुट्टाळेतान सांकवाळे आनी कोण येवंक सोदता तांणी आपली नांवां जाताले बेगीन आमकां हाडून दिवची कित्याक आमकां बसीची तयारी हेर वस्तू करूंक गरजेच्यो. तर रावता ह्या दिसांनी तुमी येवन तुमचें नांवां दितले म्हणून. फेब्रुवारीचे 17 गोबराचो बुधवार एश वेनिसडे त्या दिसाक आमचे इगोर्जेन 2 मिसां आसतलीं. पयले मीस 8 वरांचेर, दुसरे मीस 10 वरांचेर. दोनूय मिसांचेर आमी तकलेक गोबोर लायतल्यो. ह्या दिसांनी जायते जाणां काजार जावंक आपली तयारी करतात. तरी ह्या सातोड्यान आमकां येवन मेवचें, तांचीं फॉर्मां भरूंक आनी तांचे दोतोर केन्ना ती आमी सांगतल्या. आतां म्हाका आसलो हांव आवय बापायक दिन वाचता. तांचे पासून जायते त्रास तुमी काडले. देवान ते पडयल्यात. सदांच तुमी सुमार 15 दीस चुकयनासतना तांच्या बराबर तुमी दोतोरी घेतालीं. जायते तुमी घडये शिकूंक पावली. देवा कारगां दियात आनी असल्याच भावार्थान तुमचो कुटूंब वाडचो हे जावन आसात म्हज्या आवंडे. तुमकां सगल्यांक तुमच्या सोयऱ्यां दायऱ्यांक हांव शबासकी दितां, परबी दितां. तांचे पदून आनी मदून आयल्यात जाल्यार तांकांय हांव परबी दितां. अदीक आनी अदीक ते भावार्थान वाडूंक तुमी तांकां आदार दिवचो. मुद्दम फादर डॉमिनिकाक दिन वाचता. आज आमच्या बराबर ह्या मिसान वांटो घेवंक हो वेळ ताणें मागण्यांतल्यान आमच्या सांगाताक सारलो देखून हांव ताका दिन वाचता. आतां मीस जाल्या उपरांत आशिर्वाद दिल्या उपरांत हांव कितेंच भाशेन काल्स घेवन थंय सकला आसतलो भुरग्यांचो फोटो काडून. त्या आदीं आमी तांकां सर्टिफिकेट दितल्यो. त्या आदीं तांकां आमी धाकटो गिफ्ट दितल्यो. दुनिया देवान तांकां सदांच गिफ्टाच्या मोगान ती वाडची. मोगान ताणें सांबाळचो तो गिफ्ट. देखून ताचेर देखून हांवें सायन मारले आसा उगडासाचो तुमच्या पयल्या कुमऱ्याचो. गिफ्ट घेतल्या उपरांत आमी आमच्या कॅटिकिस्टांच्या बराबर एक फोटो काडटल्यो, ग्रूप फोटो. आनी उपरांत आमी तयार केल्ले सुवातेर वचून इल्लीशी चाव पाणी आमी घेतल्यो. उबी रावया. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं. सर्वपुरविरार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
मोगाल भुरग्यानो, तुमी आयज पयलेच पावट जेजूक शेवला. त्या खातीर तुमकां हांव दिनवासतां आनी शाबासकी तुमकां बरे भाशेन तयारी करून तुमी जेजूक शेवलो. Congratulations to each one of you and your families. May God bless you and may you grow in Christ's wisdom, love, and the love of one another. And as a remembrance of your first Holy Communion, we offer you a certificate and a token. Gabriela Nunes. Delicia Siquera. Relisha D'Souza. Darren Fernandez. Blissini Siquera. Simeon Mendonça. Crisanda Norona. Ryan Siquera. Kevin D'Souza. Fabian Fernandez. Shaman Fernandez. Aaron De Silva. And Amanda Dissa.